आयज आमी आमचे नावेलीचे वाठाराचे जे गणेश पावयतात थंय पाविल्ले आसात आनी मेन म्हणल्यार तुमकां पळोवपाक मेळटा की जे सगळे नावेलीचे जे गणपती पावयतात ते ह्या एरियान सो आयज आमी नावेलीच्या गांवांत आसा आनी हांगा मॅक्झिमम नावेली वाठाराचे गणपती हांगा पावयतात आनी वेगवेगळे मांडोप जावं नावेली जावं हेर वाठारांतले सगळे गणपती हांगा पावोवपाक हाडटात। पूण आयज तुमी पळोवपाक गेल्यार की हांगा गणपती पावोवपाक हाडला तेजी परिस्थिती पळयात। त्या वाटेन मोडून उडयला, हांगा बुरशीपणां करून सोडला। सो तुमी मागता तुमी पळोवपाक शकता हांगा हेंची हालत कितें केला ते ही हालत पळय। सो मागता ऑथॉरिटीजा कडेन की जाता तितके बेगीन हो प्लेस निवळ करून दिवचो, जे मोडला ते रिपेर करून दिवचे की हार्डली 20 दीस उरला 20-22 दीस उरला चवथीक आनी 21 दिसाचे मॅक्झिमम गणपती हांगा पावोवपाक येता। आनी म्हाका दिसता, म्हाका खूब खात्री आसा आनी फूल खात्री आसा नावेली पंचायतीचेर की हें काम करून घेतले, हेतून दुबाव ना। न्यूली इलेक्टेड पंच मेंबर सरपंच आसा तेकाय तेजे कडेनूय मागणी घालतलो, WRD कडेनूय मागणी घालतलो की जाता तितके बेगीन हे स्ट्रक्चर जे आसा ते रिस्टोर करून घेवचे। तुमी हे पळयलां आसतलें हे स्ट्रक्चर, हे गणपती दवरून आरती करपा खातीर दवरल्ले आसता आनी जे आरती करून मागीर हांगा गणपती पावयतात। तुमी हे पळोवन घेवपाक शकता की हांगा ही परिस्थिती ना की गणपती पावोवपा सारकी आनी उरला कितले काय म्हळ्यार 22 ते 25 दीस गणपती पावोवपाच्या टायमाक। सो मागता सरकारा कडेन, मागता ऑथॉरिटीजा कडेन जाता तितके बेगीन हो प्लेस रिस्टोर करून घेवचो। थँक्यू।